미워크나 다리 야코스타크 갈지닷만한 부러켜로 하우 버러고리 아니 그 버러고리 앞으로 앞에 시리아 파서 주디다 아이 자슈 버터만한 오트라메 아베스워란 아까 पांचवे ओळींत जेन्ना जेजूक धरूंक आयले तेन्ना जेजू म्हणटा हांवूच तो हांवूच तो तुमी कोणाक सोदता नाजरेतच्या जेजूक आनी जेजूक म्हटले हांवूच तो कित्याक जेजूच्या मनांत एक कार्य आसलें आनी एक कार्य म्हटल्यार आमची मनशाची सरवण आमकां नवें जिवीत दिवचें आमकां बापा सोरशी परतून आमकां व्हरची जे आदावान ओगडायल्ले देवाचे आसणे ते जेजू आपल्या ह्या कश्टां मरणा वरवीं जेजू हे साकार करता भरून काडटा आनीक हेच खातीर हे मिसाव आपल्या मनांत धरून हांवूच तो जेजू म्हणटा आनी ह्या कश्टांक फुडो करूंक राजी जाता.